तुडवा समस्या असून मस्त लोकांना आत्महत्या करचे तुम्ही पळूनच्या पुरो तशीची एक आर्थिक समस्या येतना बँका सुकून लोन घेवचे एक सहज विषय ज्या कितलेकी लोकांना इंटरनेट सुकून लोन घेऊन कडेरी शिरकून पोवणू कष्ट जावन आत्महत्या केलेल्या प्रकरण तुम्ही मस्त न्यूजपेपरान या वार्तापत्रिकेन वाचून अशा पुरो हे मायक्रो लोन्स म्हणा कसले हानी हाजी सुकून कशी आम्ही रक्षण कोण घेवका म्हणून आजी आम्ही सायबर सुरक्षाचे 27 उपाख्यान 27 एपिसोडान पळोया। हांव सुचित्रा यशणे विश्व कोंकणी केंद्राच्या यूट्यूब वाहिनीक तुम सर्वांक स्वागत करतस। आज आमगेल संगात आसाची प्रसिद्ध सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट आणि प्रोफेसर डॉक्टर अनंत प्रभू हानी। डॉक्टर अनंत तुमकां उपाख्यानात स्वागत। आता आर्थिक समस्या साधारण सगळ्याक आस एक ना एक रितीरी आस म्हूण हांव लेखता। तांकां बँका सुकून लोन आम्ही नाना रितीर घेवच्या पुरोंची म्हळ्यार शिक्षणा खातीर घेवच्या पुरोंची या आमगेले कसं एक बरेपणा खातीर या घर बांदूक अशें करून आमी घेताची। आता मायक्रो लोन्स म्हळ्यार कसले म्हण आमगेले वीक्षक आसत सांगता। Financial problems, आर्थिक समस्या या पुरात एक कॉमन बजवर्ड जाला पूरा जना कशिलेची। I don't think so there is anybody who is not having financial problems, but level of difficulty problems it varies from people to people. So तशें असताना it is common आता एक financial difficulty असताना amount त्यांनी आता एक रिक्वेस्ट युजली बँका दोकून करता आशिल्ली पुढे। आता तुम्ही आता एक स्मॉल अमाउंट बँका दोकून रिक्वेस्ट करता जाल्यार लोन बोरो करता जाल्यार डॉक्युमेंटेशन्स पुरा तुम्ही पळयल्यार इट इज सो डिफिकल्ट आनी तित तुमी डिटेल्स घेवन गॅरंटर्स तुम्ही दिवका मागीर प्रॉपर्टी पेपर्स एक एक पडटनी निमगिताची डिपेंडिंग अपॉन द क्वांटम ऑफ द अमाउंट असल पुरा आसता। अँड अगेन ते मॅनेजर बी ಸ್ವಲ್ಪ स्ट्रिक्ट आसल्यार त्या वेळी तुमकां मेळचे चान्सेस व्हेरी सो तशें आसतना ताजे कंप्लीट सिनारियो अंडरस्टँड केलं सायबर क्रिमिनल्सान। सो त्यांनी कसं केलं दे स्टार्टेड मेकिंग ॲप्स these are called as micro loan apps okay so tanni play store antu asal pur apps galu start kella tantu tumi kaina tumge like mobile number enter kurka enter kelsa tanta salpa permissions nimge ta tumge phone adako tumi SES mon diun jatte after that tanni tumge CIBIL score automatically check karte because CIBIL Equifax asal pura there are certain agencies in India where तुमगेल financial credibility कशें आसा म्हणून चेक करचे institutions. So most popular is CIBIL. So CIBIL अंत कसा जाता तुमगेल मोबाईल नंबर आणि PAN details दिल जातना ते एक स्कोर सांगता and if that score is I think above 740 750 वयर असल्यार it's a good score amount. Anything above 800 is very good score. So तनी पळयताच तुमगेल सिबिल स्कोर कशें आसा म्हणून अँड बेस्ड ऑन दॅट तनी तुमकां एक इतले अमाउंट म्हणून सँक्शन करताच। बट ते सँक्शन करतना युजली इट इज विदाउट एनी कोलॅटरल कसले गॅरंटी ना कसले पेपर वर्क ना नथिंग तनी डायरेक्टली ते डिसबर्स करून सोडताच खंय तुमगेले बँक अकाउंट। सो यू फील सो हॅपी इथं म्हळ्यार तुमकां एक 20,000 25,000 इमिडिएटली जाय आशिल्ले अमाउंट तुमकां इंस्टंट 4-5 yes no घालता तुमकां ते येता म्हणून। सो दिस इज द रिजन why a lot of people have become used to micro loans. आता मायक्रो लोन्स तुम्ही सांगल्यात आम्ही आमगेले उपाख्यान प्रारंभ करताना सांगले हाचे निमित्त मस्त लोकांना आत्महत्या केला आमगेले मंगळूरान ते जल्ला म्हणून तुम्ही सांगले अशी कसला जाता। सो आमगेल्या देशांतू खंयचे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन्स आसा बँक्स these are all coming under RBI. So RBI चे गाइडलाइन्स म्हणून आसता and RBI त्यांनी कसं करता त्यांनी एक रिपो रेट म्हणून एक सेट करता। तर रिपो रेटा प्रकार तुम्ही बँकांत डेपॉझिट दवरल्यार तुमकां कितले इंटरेस्ट मेळटा आनी तुमगेले लोन घेतल्यार तुम्ही कितले इंटरेस्ट भरता ताका म्हणून दिस ऑल डिफाइंड बाय द रिपो रेट।
युजली आत्ता कशी रंजतस म्हणजे अराउंड 6 to 8% फॉर FDs आणि बँक बेस्ड ऑन खंयचे लोन तुम्ही घेतला हाऊसिंग लोन की पर्सनल लोन की सो इट गोज एनिवेअर अराउंड 12 to 18% आले असतं. बट हानी कसं करतं असाची none of these micro loan companies are adhering to the RBI guidelines. NBFC म्हणून असं नॉन बँकिंग फायनान्शियल कॉर्पोरेशन. So these do not come under that. त्यांनी युजली कसं करताची एक कोणी एक रिच मॅन विंगर कंट्रीचो ताका कॉन्टॅक्ट करताचे आणि सांगताची तुम्ही एक आमकां $1 million आम्ही बॉरो करता तुगेला. फॉरेनांत कसं जाता असा इंटरेस्ट रेट्स आर व्हेरी व्हेरी लेस. आता इंडियान हा व्यक्तीक 1 लाख दवरला म्हाका एक 8% ते बँक इंटरेस्ट मेळटलो ते तुमका एक 2% म्हळ्यार हॉट विषय. यू डोंट गेट एनी अमाउंट फॉर द अमाउंट दॅट यू कीप. सो दॅट इज द रिझन तुमका ते लोन 3% मेळटा. आता दुबईन तू US तू पुरा यू कॅन बॉरो लोन. सो देर वर अ लॉट ऑफ पीपल त्यांनी कसं करता आशिल्ली अशी थंय देखून लोन घेवन ते 3% लोन घेवचे त्या कारण हांगा FD दवरचे. पुढे 10-15% FD मेळटा आशिल्ली. सो दवर न्हू त्या इंटरेस्ट आयल दुडवाना जिता लोन भरलेले मस्त जन आसाचे. सो देर आर पीपल हॅव डन दॅट. सो तशें आसतना ह्या कंपनीज कसं करताची ऍप्स बेसिकली तांणी तुमकां एक्झॉर्बिटंटली हाय इंटरेस्ट चार्ज करताची. फॉर दॅट मॅटर banks are charging you 8% per annum. These charge even up to 5 to 8% per month. So extremely high interest. But how you have to pay now? How do you pay? So the question is, तुम्ही आता एक पे करता जाल्यार एक पेमेंट गेटवे म्हणून एक असतं. अँड द मोस्ट पॉप्युलर पेमेंट गेटवे इज रेझर पे. तुम्ही खंयचे आता एक ऑनलाईन ट्रान्झॅक्शन करतना तर रेझर पे म्हणून एक पेमेंट गेटवे येता. ऑफकोर्स बँक्स हॅव देअर ओन पेमेंट गेटवे. HDFC चेंगेल आसा, Canara Bank. So they have their own gateway. So I'm not talking about that. So हंग कसं जाता तुम्ही आता एक पेमेंट गेटवे थर्ड पार्टी ताजे तुम्ही कनेक्ट करता जाल्यार यू शुड बी अ रजिस्टर्ड कंपनी तर तुमकां पेमेंट गेटवे यूज करूं जायना. सो पेमेंट गेटवेज आनी कसं करताची तांणी हांगेलो टू टाय अप करनाची. सो तुम्ही पळोवन आसतलेची एनीबडी हू हॅज डावनलोडेड दिस ऍप तांतू पेमेंट म्हणून ऑप्शन ना. You'll get the money, but you can't pay there in the app. Okay. इथं पे करू जायना म्हळ्यार गेटवे ना. सो हाऊ टू पे बॅक? पे बॅक करता जाल्यार तुमकां तांगेल सायडातून एक कॉल येता आनी तो सांगता पळय तू 15 दिसा लोन घेतिले ₹10,000 आतां ₹12,000 तू पे बॅक करता. हे एक UPI ID घ्या हक्क घाली म्हणून सांगता. सो हो कसं करता जायता म्हणून UPI ID पेमेंट करता. बट केल सत्तना अनेक लोक एक 2 दीस नंतर कॉल करता. कॉल करून सांगता तू त्या 10,000 घेतिल्या पेमेंट कर न्ही म्हणून. तो सांगता ना हांव केला म्हणून. ना ना तू कोणा केलेलं म्हणून म्हाका गोतला त्या की सायबर क्राईम आसच्या पुरो तू वापस कर म्हणून. ओके. सो दिस इज वेर द हॅरासमेंट स्टार्ट्स. हो कसं करता कॉल कट करता. ओके. और somebody may actually pay वापस खंयचो देखून घेवन दिव चान्सेस. But if you do that again, the cycle continues. अनेक पास कॉल करून सांगता पास पेमेंट करी म्हणून. So this becomes hell for people. So that is where they commit suicide. असल कॉल अवेर कॉल आईल सत्तना तक त्या he will not be able to handle the stress. Now the point is तुम्ही सांगच्या पुरोचे ऑड विषय कसा आणतो मोबाईल ऑफ करचे कारण उडोचे अनेक सिम घालचे म्हणून. नो, आय हॅव टोल्ड अ पॉइंट व्हेरी क्लिअरली. तुम्ही त्या ऍप इन्स्टॉल करतना त्या तुमगेले परमिशन्स घेता म्हणून. सो विच आर द परमिशन्स इट विल आस्क? कॉन्टॅक्ट्स, गॅलरी, SMS, मागीर GPS अँड इट आस्क्स फॉर कॅमेरा परमिशन. इतले 5 परमिशन तर तुमगेले निमगीत. सो अंत कसं करू जाता म्हणून सांगता. फर्स्ट GPS परमिशन दिल सत्तना एक्झॅक्टली पिन पॉइंट लोकेशन मेळतं तुम्ही खंय आसाची म्हणून. 1 SMS परमिशन दिल सत्तना आता तुमकां संबोळ आयल म्हणले की संबोळ येताना तुमकां एक मेसेज येता तुमगेल्या मोबायलाक ₹75,000 credited to your bank account. तांकां कळ्ळें तुमगेल्या अकाउंटात 75,000 पडला. सो दिस इज द सेकंड. थर्ड कॉन्टॅक्ट्स परमिशन दिल सत्तना तांणी तुमगेला आशिल्ले फोनाचे पुरा कॉन्टॅक्ट सेव्ह करून दवरून जाल्ले. फोर्थ गॅलरी परमिशन दिला तुमगेले फोटोज पुरा मेळ्ळे तांकां. नेक्स्ट तांणी कसं करताची आमकां एक वायट अभ्यास आसा. आमगेल्या
आनम्माल नाव फादर मदर म्हणून सेव्ह करचे आम्ही नावार कोणी सेव्ह करनाचे सो तांणी त्या कॉन्टॅक्ट एक्स्ट्रॅक्ट केले सतन तांकां कळटा कसं म्हणल्यार हागे ल्हान कोण अम्म कोण बहिणी कोण बॉस कोण ऑल HOD कोण प्रिन्सिपल कोण हे पुरा कळलें नेक्स्ट तो कसं करता म्हणल्यार एक फेक लीगल नोटीस करता और अरेस्ट वॉरंट एक फेक करता तांचो फोटो घालता ना फोटो तुमगेले गॅलरी दोकून उकान घालता आनी त्या कोणा पेटयता तो तुमगेले फादर मदर प्रिन्सिपल HOD हस्बंड असल कसं सेव्ह केला पळय तांकां पुरो जाणा तो पेटयता दिस बिकम्स कंप्लीट तो ब्रेक डावन जावन वता तो मनुष्य इता म्हणल्यार पुरो जनाक मोस्ट इम्पॉर्टंट लायफान कसं म्हणल्यार मर्याद त्या मर्यादा गेल ना मी गेला म्हूण दॅट इज वेर दे कमिट suicide. Not just the harassment calls are निमित्त मात्र नाही. Harassment calls can very easily be तुम्ही ते ब्लॉक करेता नवो नंबर घेवेता कसले करेता बट या सोशल स्टिग्मा येवच्या सूर जाता का इता म्हणल्यार खंय ताण वतना तागेले एक फ्रेंडाल फोन येता ताका ए तू कसले 15,000 लोन घेतील केव्हा म्हाका तुगेले ते अरेस्ट वॉरंट आयला चिके जाग्रत मारे ते नातल्यार पोलीस येवन तुका धरतलेची or somebody may tell tu miguel ita now guarantor dilal actually he has not given but in that it will tell that ami yatum kita petita samlari tu guarantor mo tagel harassment surjata tu kassa mon miguel nimgina dashi aw police station ochu now complaint ditama so because of all these issues tak it becomes very difficult for him to face the situation and that is where he commits suicide atye micro loans घेतना त्या ऍप आसोकून म्हळ्यार मॅक्सिमम कितले अमाउंट तशें कसले आसा की रेस्ट्रिक्शन आसा की कितले अमाउंट टाइम दिवचे ना तांणी दिताची they give usually it is 2,000 5,000 10,000 अशी बिकॉज असल अमाउंट घेवची कोण घेता म्हळ्यार लोअर मिडल क्लासाच्यानी मात्र घेताची बिकॉज अ मिडल क्लास पर्सन इज एलिजिबल फॉर बँक लोन्स अँड आतां युजली खंयचे बँक तुमी पळयल्यार तुमके 2 to 5 lakhs ताई प्री अप्रूव्ड लोन ऑटोमॅटिकली तुमगे अंत आसता बट युजली स्टुडंट्सांक दे डू नॉट गेट द आतां एकली प्रपोज करता केल्सतन ती सांगता म्हाका एक कडेन व्हर व्हरूंक तागेले दुडू ना ताका दॅट विच इज द इजिएस्ट रिसॉर्ट फॉर हिम लोन ऍप घालचे इमिडिएटली डावनलोड करचे डावनलोड करून तो खंय व्हरता ते वोन जातरी तो फर्स्ट कसा करता तेगेलो तो सेल्फी काढता ते सेल्फी काढून तेगेले फोना भितर सेव्ह जाता सेल्फी या लोन ऍपात ते फोटो मेळ्ळ्या तंतू तेगेलो अन्नाल नंबर असता कळवा त्या अन्नाल नंबर या फोटो पेटयतो आणि सांगता पळय तुगेलो पूत हांगा आशिल्लो म्हणून असल पुरा करतना अन्नाक इट बिकम्स अ शेम अयो या खंय दोकून मेल पुतान अशें कशें केला म्हणून सो दे बेसिकली नो सोशल मॅनिप्युलेशन दे हॅव मास्टर्ड इट दी सायबर क्रिमिनल्स आणि तांणी कसं करताची ते हॅरासमेंट कॉल्स फर्स्ट दे कॉल यू नो तुम्ही फोन ऑफ केला म्हणले कॅच व्हेरी इंटेलिजंट सो विल स्विच ऑफ द फोन बट कॉन्टॅक्ट डिटेल्स ऑलरेडी मेळ्ळा तांकां दे स्टार्ट हॅरासिंग देम आता तू अशी तुम्ही सांगता म्हाका आनीक एक प्रश्न येता मनान तू आता एक मनशान एक 6,000 7,000 मोबाईल घेवन तांत एक 50,000 घेवन तांत कसले कॉन्टॅक्ट्स दवर नातिले फोटो आनी काण नातिले ते 50,000 घेवन धांवले रे म्हणून very good point but you have to be very smart to do something like this म्हळ्यार तुमगेल कॉन्टॅक्ट्स नातल्यार फोनान तुमकां लोन मेळना सो दे चेक कितले कॉन्टॅक्ट्स असता म्हणून सो तुम्ही कसं करता फेक कॉन्टॅक्ट्स फेक कॉन्टॅक्ट्स घालता तुम्ही ओके तुम्ही फेक कॉन्टॅक्ट्स घालता तुमगेल फोनान फेक मेसेजेस आसता तुमगेल फोनान पुरा आय मीन इट इज नॉट सो इजी टू डू दॅट बट इफ यू आर एबल टू डू तुम कोणाल की एक रोडार एक फोन मेळ्ळें त्या फोनान तुम्ही एक त्या सिमा दोकून कोर इन दॅट केस प्रॉबेबली यू कॅन सर्वाइव बट ते कसं केला रे तांणी एक फर्स्ट तुमकां एक व्हिडिओ KYC म्हणून करताचे ते व्हिडिओ KYC तुम्ही एक पट ऑनलायन येवन व्हिडिओन तुम्ही उलोवका तांगेले सो तांणी थंय तुमगेले कॅप्चर करताचे कोर त्या फोटो आणि गॅलरीन जाशील फोटो सेम की नाही म्हणून एक चेक करतात सो दे नो बिकॉज इनिशियली ऑल दीज ट्रिक्स वर वर्किंग सो त्यांनी ओव्हर द टाइम दे इवॉल्व्ड तांकां कळला जन कशी मोस करता तांकां म्हणून सो दे हॅव प्लग्ड एव्हरी लूप होल दॅट हॅज बीन पॉसिबल देर सो तशें आता या एक मायक्रो लोना निमित्त इतली पुरा समस्या जेवच्या साध्य आसा म्हणजे जाल्यार आमी तांचो कशी बचाव जावेत सो आता दुर्वा प्रॉब्लेम हांव सांगेल म्हण की पुरो जाण आशिल्लेची सो तशें आसतना माय रिक्वेस्ट NBFC अप्रूव्ड ऍप्स म्हणून तुम्ही गुगलांत गेल्यार
तुमकां RBI अप्रूव केल्ले ऍप्स ಸ್ವಲ್ಪ मेळटात. फॉर एक्झाम्पल मेगेले फोनांतू हांव स्लायस म्हूण एक ऍप यूज करता. सो स्लायसांतू तांणी म्हाका कसं करताची instant payment. They give it to me, and this is properly approved by RBI only. So तशें आसतना म्हाका सडन कसले अमावंट जावं म्हणून जाल्यार हांव ते स्लायस ऍपा वता, थंय दोकून काडता and I paid. And Slice is such a wonderful app that तुम्ही within 10 to 15 days the payment keller, you don't even have to pay interest also. So this is then a small processing fees म्हणे घालतात, it's very minimal, but apart from that they don't charge anything. So तशी पुरा अमाउंट कितले असता? I have a limit of 2.5 lakhs. So 2.5 lakhs you can take very easily and you can do it. Second, the limit कशाने डिसाइड करता? based on your CIBIL score. So तुम्ही CIBIL like असल्यारी, that's what I said, तुम्ही like 800 अवेर CIBIL असल्यारी, you can get a good असल तरी 2.5 lakhs limit देतात. So second, very important, my request पुरा जन कसं म्हणारी, एक credit card एक तुम्ही purchase करायची. म्हणारी purchase म्हणारी you have to go to the bank and apply for it. So apply करून, if you have a credit card, कसले contingency, कसले problem जाल्ले, that credit card will be very useful to you because tantu like limit असता. So 4 lakhs to 8 lakhs to 10 lakhs. So there are credit cards which are offering even 18 lakhs, 20 lakhs limit credit cards. And some credit cards, if you are an HNI, no preset limit when a card aila. Tantu limitana. So you can go and swipe a Rolls Royce also. But when you're getting such cards, be careful. It can be misused as well. But a good card with 4 to 5 lakhs ek manchal aslari. Because you never know about hospital bills. Sudden konake jo hospitalized jalla, insurance na. In that case, 4-5 lakhs bill lailari. If he has a credit card, at least he can pay there, and he gets 45 days time to pay back. Yeah, rather than relying upon this one. And second, kanche app ami phone ant install korch puda. Ami ek check korka, the kas amgela permissions nimita someone. Recent jauna calculator app galal miguel phone antu, and it was asking me for GPS permission and camera permission. Why would a calculator need GPS or camera permission? So I mean, but poloka whether it is actually needed ya permission amount. And it take third option at the pude allow, don't allow monashila. I take third option at the allow while using the app to me that select karaj. Tad kase jata to me the app use kartan matra tak the permission melta. Otherwise it cannot. Just because you have given GPS permission or gallery permission, only when you're using the app it can access your GPS or gallery, not otherwise. So that to me allow gallery, it will be very good. आता तुम्ही ते घंतू मायक्रो लोन्स घेऊन ते रिपे करताना म्हणताना म्हणलें तांतू ते कॉल जेन्युइन म्हणजे तुम्ही कॉल येता म्हणून म्हणले तांणी ते इतली पे करायची म्हणून म्हणताची म्हणून म्हणले ते पे ते कॉल जेन्युइन वे की नाही म्हणून कशें that's the company itself is a fraud and fake म्हणताना the genuine call कसं असतं. So there is nothing called genuine. So one. And second, तांणी ते कॉल करताना युजली तुम्हाला ट्रू कॉलर असला तर रेड डारी येता. इथं म्हणारी मस्जना तांणी कॉल केला ना, हॅरॅस केला देखून तांणी ब्लॉक केला तरी जनान. सो इफ यू हॅव मल्टिपल ब्लॉक्स जाल्यार तुमगे नंबर तुम्ही कोणाके ट्रू कॉलर कॉल करताना ते रेड कलर येता, स्पॅम कॉल म्हणून येता. सो तुमकां ते स्पॅम म्हणून येता when that calls come. But if you don't take the call, they will start sending you messages on WhatsApp. WhatsApp call करतात. WhatsApp usually call करताना आमकां ट्रू कॉलर तू अपडेट्स येना. सो तशें आसतना अगेन प्रॉब्लेम जाता. So they आमी कसं करता म्हळ्यार, one, first of all, we should not take the loan only. Second, even if you take, paying back is actually foolishness. Because if you pay back once, they will ask you to pay back 20 times, 30 times. I mean, like jana, how changu, how dudu ditta, म्हळ्यार म्हाका ऋण नाका बरो म्हणून. ऋण नाका correct, I know. But you pay once, they are not satisfied. तांणी अपास तुमकां पेमेंट करी म्हणून 10 बार पट तुमगेले निमगिता नुसपळ. Then end of the day, you will block them. So best is block it right away. And third, कई जो तुम्ही असल victim जल्लारी, immediately एक police station वचून complaint दियाची. अशें जल्ला म्हाका म्हणून. You lodge a complaint. And fourth, तुमगेले relatives असल जनी पुरो call केल्लारी, you tell म्हाका ते कसं म्हणून, मिगेल phone hack जाला आसतले, but हांव कसले loan घेयनी म्हणून सांगल्यारी. That is the best. तुमके तसल call आयला, तुम्ही block कराची, म्हाका कोर नाकाच call म्हणून सांगली. What is the other option? So that is the safest way too. नाही म्हणाल तुम्ही तसल मायक्रो लोन्स घेण्याची That is the ultimate solution. सांगचे इतली वेळू
मायक्रो लोन्स हाजे विषयी संपूर्ण माहिती दिल्या डॉक्टर अनंत प्रभू हांकां हांव धन्यवाद सांगता. धन्यवाद डॉक्टर अनंत. थँक्यू. तशीच आम्ही सर्व प्रेक्षकांक हांव धन्यवाद सांगता. सर्वांक देव बरें करो म्हूण मागता.